आयज आमी आसा कुडचोरी मतदारसंघान आनी जेन्ना लोकसभा निवडणूक लागीं आसा आमी लोकसभा निवडणुकीचें ओपिनियन घेवपाक कुडचोरी आयल्यात आनी आमकां असो एक मनीस सांपडलो जो BJPची आतांची कॅन्डिडेट पल्लवी धेंपो तेंचो सपोर्टर तेंचो म्हणजे धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाचो फुटबॉल सपोर्टर आनी तो नांव घेयत जाल्यारूच धेंपो म्हणटा. बाबा तुमचें नांव कितें? नरेंद्र कवळेकर. नरेंद्र वसंत कवळेकर. ओके. तुमचें हें बार्बर शॉप पूण तुमी आमकां भितर सोदतात म्हटल्यार आय एम अ धेंपो सपोर्टर. कित्याक? धेंपो अरे कळटा न्हू जाय रुलींग कर. पळय तुजी बॉल्सान आसल्यार तूं कितें काम करतलो. बॉल्सान कितें पयशे आसल्यार तूं कितें लोकांक दितलो. तें न्ही कशें कितें आसता कांयच नासतना तूं कोणाक दिता तूं गेल्याच पळयतलो. हां हिंगा कशें जातलें म्हणटा तूं जेन्ना धेंपो म्हणटा जाल्यार हिंगा कशें जातलें? धेंपो कित्याक? पर्संटेज. ओके. पर्संटेज ना पूण तुमी म्हटल्यार आय एम अ ग्रेट फॅन ऑफ धेंपो. वाय? हांव पयलींसान धेंपोच न्ही आनी कळटा न्ही आतां पळय पयलींचें कितें आतां सद्या पळय वारी पळय आसा BJPचें तें पळयल्यार कळटा न्हू. तें सादे मनशाक पसून कळोंक जाय. तें कळ्ळें आतां सालसेत मातशी सांबाळ्ळी जाल्यार नो प्रॉब्लम. सालसेत ते 40-60 जायत ओके धेंपो इज कम. धेंपो इज काम सालसेत व्हरली. ओके. कुडचोरी मतदारसंघ पळयत जाल्यार एडवांटेज तुमी धेंपो म्हणटा पूण तुमच्या आमदाराचें कशें आसा? आमदार आसतलोच न्ही तो पण आज सद्या काकोड्या आहा तो. ना कामाच्या हितून डेव्हलपमेंटाचें बरें केलें बरें केलें गूड बरें केलें. सर स्विमींग पूल हें रस्ते बिस्ते सिग्नल बिग्नल आनी कितें जाय आनी जाय कितें सादारण मनशाक कितें जाय आनी कांय नाका न्ही सगळें वेवस्थीत चलता. आतां त्या लोकांनी आतां तुका पळोवपाक जाय लोकांनी कशें चलयत तें. तुका एक चॉकलेट दिली चॉकलेट खंय उडयता रस्त्यार उडयता ती काडून बॉल्सान घाल मरे कुडको. ती चॉकलेटीचे कवर काडून बॉल्सान घाल तेन्ना तूं कळटा निवळसाण कशी उडयता ती. सद्याक आनी एक विशय म्हणटा पळय तो कोणूय फाल्यां म्हाका खासदार जिको खासदार ताणें कितें करचें कुडचोरी मतदारसंघात? कुडचेरे मतदारसंघात तें मागीर पळोवचें न्ही कितें करपा जाय तेच्या फुड्यान लोक वयतले तेंचे ग्रूप BJPचे लोक वयतले ग्रूप वयतलो कितें वयतलो तो सांगतलो कितें करपाक जाय तें. तुका कितें दिसता कुडचोरी आनी मतदारसंघात? कुडचेऱ्यांक करपा अशें कांय ना जागोच ना जाल्यार रस्तो सगळो आडवाला सगळो ना कितें आहा कितें अर्थ वाडटा ना न्ही तसोच उरता. हे सगळे बिल्डींग ते आतां स्विमींग पूल हे पूल ते रस्ते मागीर आनी कांय करपाचें अशें कांयच ना कितें करतलो. आनी डेफिनेटली हिंगा तुमी म्हणटा शिवर नो चान्सीस अदर्स.